आसगावचे केशीत वेगळे मोडण आयला. किडनॅपिंगचे प्रकरण सीबीआय कडेन गेला. घर मोडपाचे केसीचेर मात पुजा शर्माच्या प्रतिनिधी कडेन उलोवप जाला खंय. आगरवाडेकाराचे घरकान्नीन स्वताच मिडियाक सांगलें. देखून सगळे खुबळ्ळ्यात. क्रायम ब्रांचीन तपास करचोच, गरज जाल्यार क्रायम ब्रांचीन आगरवाडेकार फामिलीची चवकशी करची, आमदार म्हणटा. विजय सरदेसायान ह्या प्रकाराचें पुडयांचे कल्चर अशें नामकरण केलां. शेनवारा 22 तारखेक आसगांव घडिल्ले बळयां घर मोडपाचे घडणुकेन गोंयभर खवदळ जाल्लो. थळावी आमदार, थळावो सरपंच, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट, काँग्रेस फुडाऱ्यांनी मुखार येत तांकां आदार दिलो. मंगळारा रातीकडेन मुख्यमंत्री आगरवाडेकारागेर गेलो. जाणें घर मोडलां ताच्याच खर्चान ते उबें करून दिता अशें उतर दिलें. PWDन इन्स्पेक्शनय केलें, पूण अचकीत बिरेस्तारा प्रदीप आगरवाडेकाराच्या घरकान्नीन गोंधळाची विधानां केली. आयकात. विड्रॉ कित्याक करपाचें कारण? करपाचें म्हणून तेणी तेजो रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा येयल्लो. कोणाचो तो? कोणी पुजा शर्माचो. ओके. तो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयल्लो. तेणी म्हाका सांगलें की अशें तेका पयलीं इतली कांय खबर नासली की तेचो पळय तो बिल्डर आसलो. तेणी तेका सांगूंक ना खंय. आनी हेणी ओनरान की आमी हांगा रावता बी म्हणून तांकां अशें सांगलेलें की आसगांवान एक जागो आहा तो तुका आमी तुमच्या नांवार करून दिता. आनी तांकां सांगिनासतना सगळे पेपरवर्क बी करून दिला. आनी जेन्ना हे हांगा मागीर त्या बिल्डरांनी बी सगळे मोडला आनी हे सगळो प्रॉब्लेम जाला, तुमी सगळीं म्हाका हेल्पाक येयल्या, CM येयलो, MLA येयली, तुमी रिपोर्टर येयले, सगळे लिडर येयले, सगळ्यांनी येवन म्हाका हेल्प केला. हें अशें जालां तेन्ना तिका कळ्ळां खंय की असो हो प्रॉब्लेम जाला म्हणून. एडवोकेटाक सांगून हें केलां. एडवोकेटान म्हणलें आता तुम्ही कितें फ्युचर कोर्स कितें एक्शन आसतलें ती बांदून दिता ते तुमी सॅटिस्फाय? फक्त घराचेच हांवें हें केलां, बाकीची केसान परत घेवंक ना. फक्त घराचे जे म्हाका तेणी बांदून दिता म्हटल्या पळय न्हू, तेच हांवें म्हटलें. तेजेर सॅटिस्फॅक्टरी आहा तुमी? तेचेर न्हू, ते बाकीच्या एडवोकेटा कडेन उलयता आनी मागीर सांगता. मॅडम हे डेव्हलपमेंट केन्ना जालें? केन्ना येयलो तो रिप्रेझेंटेटिव्ह? काल राती येयल्लो. पूण आता तुम्ही केस विड्रॉ केले आणि तुम्ही लिगली कितें आहा ते पळयता मेळटा? फक्त घराचे. लिगली कितें आहा ते पळयता तुमी? दोगांच पळयतलो. ओके. फक्त घराचे ते. ओके. आगरवाडकाराचे घरकान्नीन केस फाटी घेतले अशें कळ्ळे उपरांत परत गोंयभर खवदळ जालो. सगळ्यांकच अजाप दिसले. आयकात तिचे मजतीक धांवन आयिल्ल्यांचें म्हणणें. ट्रस्ट उरोंक जाय, गोंयकाराचो ट्रस्ट आमच्या सिस्टमाचेर उरोंक जाय म्हणून ही केस सारकी सॉल्व जावंक जाय. Not just because these people are, compromising on their own. Whatever case is given to the crime branch, it has to, fast track जावंक जाय. फास्ट ट्रॅक जावंक जाय आनी लोकांक कळोंक जाय, गोंयकारांक कळोंक जाय कितें हितून इन्वॉल्व, कोण आनी कोण कितें इन्वॉल्व आहा. एक्शन घेवपाक जाय ते सगळे घेवपाक जाय म्हणटा. एक्शन कोणाचेर कितें घेवंक जाय ते घेवंकूच जाय. बिकॉज कोणूय आसूं वयर तो, everybody should have done their duty as per law. If need be, even the family has to be inquired, looked into by the crime branch. Everything has to be investigated. We are into a big dilemma now. What went wrong where, and how we were all taken for a big round. We must appreciate that this was a big awakening. आख्खो गोंयचो लोक उठले आणि या एका कंडेम केलो, इतलो उठले. इवन चीफ मिनिस्टर रियलाइज दॅट दिस ही कॅनॉट अलाव इट, वेट फॉर डे. रातचोच गेलो पावसान थंयसर अँड ही गेव द एश्युरन्स. नाव द पीपल हू आर डायरेक्टली अफेक्टेड, when the whole Goa stood behind them, they have betrayed the people of Goa, is number one. Number two is they may have got some extra money in this confusion. आता ही आशा सगळ्यांक आसता. आपणाक इतले त्रास येयले, केन्ना देव म्हणटा न्हू, कितें म्हणटा आमी न्हू, देव धाडटा वायट ते बऱ्याक धाडटा. दे मे हॅव लुक्ड एट इट that angle and trying to compromise because they are gaining something in the losses. But the claim that is being made that strict action will be taken is a eyewash. Now with this issue, because if the complainant is not able to give evidence, how can it hold? ते बायलेन जे कितें केलां तातूंत खंयच्या आमदारान तो इशू रेज केल्लो, काय दिलायला लोगून तो इशू रेज केल्लो, ताजेर यू टर्न मारून दिलायला लोगोक शॉक जाल्लो, मिडियाकूय शॉक जाल्लो.
ऑपोजिशन पार्टी थंय गेल्ल्यो तांकां शॉक जाल्लो, मुख्यमंत्र्याक शॉक जाला काय ना ते तुमी विचारा, ते कळटलें सांगचें म्हणून. पूण हें जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता, म्हाका एकल्याकूच शॉक जावं, म्हाका अशें दिसता की ते बायलेन ती आसागांवची वोटर जाल्यार सिओली मतदारसंघाची वोटर, जे सिओलीच्या आमदारान केलां ते तिणें केलां. सिओलीच्या आमदारान कितें केलें, जेन्ना बीजेपीच्या अगेन्स्ट वेव आशिल्ली तेन्ना मतां घेतली आनी एक राती डिफेक्ट केलें. त्या बायलेन तेच केल्लें आहा. बरें आमकां सगळ्यांक फुलयलें. बायलेन कितें केलें डिफेक्ट म्हणून? शी डिफेक्टेड. शी yesterday she was in one party that was against that Pooja Sharma. Today she has joined Pooja Sharma's party. What is different? What is the big thing? Expected. There is no reason for Delilah Lobo to be shocked. No reason for this government of defectors to be shocked. This is the culture. हे पुडियांचे कल्चर, नॉर्थ गोवा कोस्टलायनाचे पुडियांचे कल्चर ते हे. म्हाका तरी दिसता अगरवाडेकर फॅमिली ही गरीब फॅमिली जावन आहा, सादी फॅमिली जावन आहा, तेंचेर कोणेन हो दबाव हाडलो. तर म्हाका सीएमाक एक सांगपाचें आहा, जशी तुवें ही केस परशे दिसा येवन तुवें सांगलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू जातलें, काल तुवें सांगलें आपूण ही सीबीआय केस दिल्ली आहा, क्रायम ब्रांचाक केस दिल्ली आहा, तेन्ना हांव सीएमा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, हे फॅमिलीचेर कोणीन प्रेशर हाडलो की हे कंप्लेंट फाटीं घेवपाक, हेचेर थरल इन्क्वायरी जावपाची आहा. आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां हांव, जे एक इलिगल डेमोल्युशन ऑफ हाऊस एक केस फायल जाल्ली, दुसरी जाल्ली किडनॅपिंग, तिसरी आमची 29 तारखेर मिटींग आहा पंचायतीची. आमी एक डिसिजन घेतलेलें आहा की 29 तारखेची मिटींग आहे, आमी एक कंप्लेंट फायल करतली पंचायती तर्फे. कारण जेन्ना घर डेमोल्युशन करता तेन्ना पंचायतीची एनओसी जाय, पंचायतीचे परमिशन जाय पडटा, तेंच्यांनी ते घेतले काय ना. हे पंचायती तर्फे आमी हे आमचें काम चालू दवरतले. तशेंच हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेंकाय रिक्वेस्ट करता, तेंच्यांनी तेंचेर एक केस फायल करपाक जाय पुजा शर्माचेर. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, विन्संट रोजारियो, संदीप तुयेंकार आणि सानिका नागवेंकार.